बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जल्मा दिवस आचरण करची तांची नांवां हे बरीं आसात. डियान डोनाल्ड अल्मेडा मुंबय, विस्मी विया फेर्नांडीस पडुबिद्री, एडन रेबेरो मिरा रोड, 5th बर्थडे मेरी सेरावो थाने. काजराचो दिवस आचरण करतात. पॉल आणि कार्मेन डी सिल्वा अंधेरी ईस्ट. तशेंच हांगासर साहित्य संवार गांधींकू म्हणून हांगासर आसात. हेलेन कस्सेलिनो मुडबिल्ले, लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर, स्टीव आणि सॅन्ड्रा डिसोजा मुंबय, क्लेमेंट लोबो महागुंडी, शांती पिंटो आणि कुटुंब मँगलोर, डिविन मेंडोन्सा आणि कुटुंब सुरतकल, एलरिक डिसोजा मुल्की, मारिया डिसोजा सर उपकार मिळ्ळे खातीर किन्निगोळीतावन, अलेक्झांडर जॉन्सन डिमेल्लो कोटेश्वर, अडोल्फ बनवेंचर डिमेल्लो कोटेश्वर, जयेश डिसोजा वामंजूर, जेसिका फर्नांडीस बँगलोर, विक्टोरिया डिसोजा बारकूर, अनिता कोरेया उडुपी, लॉरेन्स पिंटो बोळकुंजे, हेलेन अब्रेयो संबिगे. समेय उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. हांगासर प्रत्येक तेसवां दिल्लीं आसात. तेसवां आमी वाचता. कुटुंबांतल्या तेसवां खातीर मागणी विचारता. फ्रांसिस डिसोजा बेलतंगडी, जेरोम आनी मागदलीन डिसोजा किन्निगोळी बरें काम मेळचे खातीर, क्विनी पिंटो पेजार बऱ्या भलायके खातीर, पॉल फेर्नांडीस नेरमार्गा, तशेंच लुसी डिसोजा आनी कुटुंब मणिपाल. देवादीन जाल्ल्यांचो आमी उडास करता आनी तांचे खातीर आमी मागता. देवादीन युलेलिया फेर्नांडीस गोवा, अलेक्झांडर आणि सायमन रिचर्ड डिकुन्ना बचपे, एलिझा लुईस, डेनिस मोंतेरो, डायना पिंटो आणि मेविस गोपालन. पुलगदिंतल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारता. शांती नोरोना कुवैट, सरिता जोसेफ फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी चेंबूर मुंबय, नोरा डिसोजा मुंबय, मारिया सनांत रोड्रिगस डिसोजा कुटुंबांतल्या खातीर मागणी विचारला. ओसवर्ल्ड डिसोजा फजीर, जॉन डिसोजा बेलतंगडी, आल्बर्ट नोरोना आत्तूर, लिली डिकॉस्टा ऑस्पेट. पुलगदिंतल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारता. सिल्विया डिकॉस्टा कुवैट, 96th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ एवलिन सिक्वेरा कंकनाडी. कुटुंबांतल्या मागणी विचारता. मेरी डिसोजा पेरमुदे, फिलोमेना डिसोजा मुल्की. पुलगदिंतल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारला. डिविन मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकल. कुटुंबांतल्या मागणी विचारता. डिविन मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकल. क्लेरा आनी एंटनी लोबो गोरेगांव, एलिझा आनी जॉन लोबो गोरेगांव, लिली आनी जॉर्ज लोबो गोरेगांव, रिचर्ड सिक्वेरा गोरेगांव, संतान ए मस्करेनस आनी एंटनी एफ मस्करेनस दांडेली. नतालिया वास फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी. कार्डोजा कुटुंबांतल्या मागणी विचारता. डेनिस कार्डोजा कल्याणपूर. पुलगदिंतल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारला. एफएल सल्डाना चेन्नई, बेनेडिक्टा आनी फ्रांसिस डिसोजा नेरमार्गा. पुलगदिंतल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारता. मारिया डिसोजा किन्निगोळी. देवादीन रिचर्ड मिनेजिस बँगलोर. देवादीन एल्विस पास्कल आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावर. कुटुंबांतल्या मागणी विचारता. जोसेफ वामंजूर. कुटुंबांतल्या बसोत हेलेन अब्रेयो संपिगे. कुटुंबांतल्या बसोत ऑसवर्ल्ड डिसोजा ओमसूर. कुटुंबांतल्या सरलेल्या बसोत प्रमिला डिसोजा शिरवा. देवादीन जॉन आनी प्रिया क्रासा संपिगे. तशेंच एस्सेल डिसोजा बचपे. ह्या तेसवांसवे आमची मागणी तेसवां सुमयाक आमी भेटोवया. ह्या बलिदानांत भक्तीपणी आमी वांटो घेवया. प्रवेश गीत आम्ही गावया. सोम्याक दिन वाचूया ह्या बुकान थावनू. गीत संको ये 20 पान संको 20 पेज 26 ये 26. येतावामी वोडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या. गाताव स्तुती वोडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गीच्या. जेवणार तुझ्या सोमिया. उर्बेन आमी आयल्या
जाऊं तुझी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आम्ही भेटता येताव आम्ही ओढसून तो सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती उल्हासान जेवणार तुझ्या सर्गींच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्तदय मुगाळ भावनो आणि बहिणो ख्रिस्तयनाच्या काळार आमी आसाव आज आमी आचरण करची देवस्तुती ख्रिस्तयनाच्या काळाच्या दुसऱ्या आयताराची आनी आयची तिनूय वाचपां आमकां आयकतना एक बरो संदेश आमकां सोमी दिता संदेश जावन आसा जेजूच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी जोगती तयाराई करी जाय कसली तयाराई आमी करची ह्या विशयांत आमी आज नियाळूंक वता पण आमी जेजूक मेळोवंक आयल्या हांव देखून एक घडी बरो आमचे दोळ्या आमी दंप्या आमी गायलें प्रवेश गितां व्हडा संतोशान आमी आयल्या म्हणून जेजू आमकां संतोश बरीत करता ताका आमी मेळटना तो आमकां मेळोवंक येतना ताका आमी पळयतना ताका आमी भेटतना तोच आमकां संतोश दिता शांती दिता समाधान दिता सोर बेसांवांनी कृपेन आमकां भरता व्हडा मोगान आमी ताका मेळोवंक आयल्या ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेता जेजूच्या कृपा आमी मागया ताच्या येण्याक आमी बरी एक तयाराई करच्याक आमचें जिवीत सी एक बरी तयाराई जावच्याक ह्या संवसारांत पूण आमी अस्खत मनशा सैमाची सबार पोटी आमी सुकल्या जेजूक मेळोवंक आमी तयाराई केल्ली ना आमी सबार संगतींनी देवाचो आनी पेलाचो मोग करच्यान ती सुकल्या आमची हरी एक ल्हान व्हड पथकां आमी वळखुया आमचे अस्खत कांय उणेपण सुमयाक आमी दिवया आनी जेजू कडचे आनी एकामेका लागचे बक्षणे आमी मागया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणो सुमया विसरून सांगता मनान चिंतून विसरून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या सद्गुरुस्तां संवाद म्हणीत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो तशेंच आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनातरात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोमिया काकूट कर सोमिया काकूट कर प्रार्थुया मौनपणे आमची गरजो सुम्याक आमी भेटोवया सासनाच्या आनी काकुळदारा देवा तुज्या पुताक आमी धावी धावी मेळोवंक वेता संवसारी करण्यो आमच्या वाटेर अडखळ जायना जावच्याक सर्गींचे जानवायन आमची मोनां उजवाडाय हे बरी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता आनी रासवड सलयता ससनाच्या ससना. बारूक प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेरुसलेमा, तुजी विळापाची आनी खंतीची वस्त्रां काड. सदांखाल देवाच्या वैभवाची सोबाई नेस. देवाच्या नितीवंतपणाचो शेलो पांगुरू, ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुज्या माथ्यार दवर. कित्याक सगळ्या पृथ्वेक देव तुजी सोबाई दाखयतलो. नितीवंतपणा वरवीं शांती आनी भक्तीपणा वरवीं महिमा हे नांव देव तुका ससनाक दितलो. उठ जेरुसलेमा, पर्वताचेर उबी राव. उदेंतेक दिश्ट लाय आनी तुज्या भुरग्यांक पळय. पवित्र देवाच्या उतरान उदेंतेतावन आनी अस्तमतेतावन तांकां एकठांय केल्यांत. देवान तांचो उगडास केलो म्हणून ती सगळीं संतोश्तात. तुका सोडून ती पांयांनी सोलून गेली. दुस्मानांनी तांकां आमडून व्हेली. पूण आतां देव तांकां रायाळ पालखेर बसोवनशे वैभवान तुजेशी परतून हाडटलो. कित्याक इस्रायेलान देवाच्या वैभवान सुरक्षीत चलचे खातीर हर एक ऊंच पर्वत आनी सासणीक दोंगर समतळ करूंक जाय आनी धर्ण सपाट करूंक फालकी भरूंक जाय म्हूण देवान आदेश दिला. देवाच्या आदेशाक पाळो दिवन रानां आनी परमळीक रूख इस्रायलाक सावळी दितली. कित्याक देव आपले मैमेच्या उजवाडांत ताचे तावन येता ते खाकुलतीन आनी नितीन इस्रायलाक संतोशान चलोवन व्हरतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वळखकार. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोश बरी जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोश बरी जाल्या. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्परा परत्यान सियोना काडली तेन्ना आमकां तें सोंपोनशे दिसले. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटाल्यो हांसो आनी आमच्या ओंठांनी वळतालीं गितां. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोश बरी जाल्या. अनुभवार्थी लेगून मोनूक लागले, कसली आजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली ना. वय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोश बरी जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सांत पावलान फिलिपी घरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. हर एक फावटी तुमचो उडास करतना तुमचे पसत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां पसत संतोशान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसा तावन येदल पर्यंत ती परगट करच्याक म्हजे सांगात तुमी वावुरल्यात. तुमचें तें हें बरें काम सुरू केलो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत
ते संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दळपात्यनी जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडो जानवायेन आनी सारके समजणी तो तुमचें ती पण ओमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें म्हण वाडो हेच म्हजी प्रार्थना. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यान तुमी नितळ आनी निरापराधी जावन आसत जाय आनी जेजू क्रिस्त कुमकेक देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक निधीवंतपणाच्या पोळांनी तुमी बरोवन येजय हीच म्हजी आशा. देवाचे उतर हे देवाचे पुरस्कार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परासो मारूक तयार करा, ताच्यो वाटो नीट करा. सगळे मनशाकूळ देवाचे तारण देखतेले. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशूया. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकीच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेसो अधिपती जावन आसता हेरोद गलिलेया प्रांत्याचो उपराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरेयाचो आनी त्राकोनिया प्रांत्याचो उपराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांत्याचो उपराय जावन आसता अन्नास आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार जकरीच्या पुताक जुआंक आरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें. तो योर्दान न्हंय भोंवतणी सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांक मौन बदली जाय, स्थान घे जाय आनी पातकांचें बक्षाणें जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हें इजाया आपल्या प्रावाद पुस्तकांत बरयल्ल्या फर्माने घडलें. आरण्यांत एक ताळो बोब मारता, सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें भरतेलें, दोंगर आनी पर्वत तोखसून हालतेले, वांगटे तिंगटे रस्ते नीट जातले आनी खरकट्यो वाटो सफाई जातल्यो. अशें सगळें मनशाकुळ देवाचें तारण देखतेलें. देवाचें उतर हें. तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदय मोगाळे भोवना आनी भयणीनो, आमचो संदेश आयच्या वचपाचो, आयच्या आयताराचो, आयच्या नियाळाक जावन आसा. सोमियाच्या येण्याक एक वाट तयार करया. सोमियाच्या येण्याक एक वाट तयार करी जाय. कसली तयाराय, कसली वाट. आमी वाचलें आयच्या वांजलांत, लुकास वांजला वसवर 3 चवथी वळ देवाचें उतर म्हणटा, स्नानीक जुआंव अशें म्हणालो. स्नानीक जुआंव कितें म्हणटा? अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. सोम्याक एक वाट तयार करा. सोम्याक एक वाट तयार करा. सोम्याक एक वाट तयार करा. अरण्यांत एक ताळो बोब मारता. आमी मस्त तयाराई करची आसा. आमच्या जिवितांत आमी तयाराई करता. कसली तयाराई करता? मस्त 2020 इसवेंत एकलो व्हडलो मनीस भारताक आयलो. तेदळा व्हडलो. आनी 2020 इसवेंत 2020 अमेरिकाचो राष्ट्राध्यक्ष आमच्या भारताक गुजरातांत अहमदाबाद म्हणल्या शहराक येता आसतना कसली तयाराई, कसली तयाराई तुमी जाणात.
मस्त तयाराई केली. सुमारे 125 करोड रुपये खर्चिलो. 125 crores. तो एकलो मनीस अमेरिकाचो राष्ट्राध्यक्ष आमच्या भारताक येता आसतना एक बरो एक रस्तो करूंक रस्त्या देगेन आसची ती झोपडी ताणें पळोवन जो ती झोपडी पळोवंक ना. भारत बरो देश, भारतान सकड बरें आसा, देखून ताणें झोपडी पळयनातली बरी एक व्हडलो पागोर, उबार पागोर आसा करूंक. आनी त्या 2 दिसांच्या भेटेक ताचे विजिट्स खाली 2 दीस 125 करोड खर्चून ताका थंयसर हाड आनी लोकांकी समो करन 2 दीस तो येवन भेट करून गेलो. कसली तयाराय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. एक व्हडलो मनीस राष्ट्राध्यक्ष खंडीत, ताका तो मान, तो गौरव आनी ताच्या भेटेक इतली तयाराय. आनी आमच्या जिवितांत आमी तयाराय करता. भुरगीं करतात परिक्षेक जावंक बरो, युवजनां करतात तांच्या फुडारा खातीर, तांकां एक बरें काम, त्या कामान प्रमोशन मेळचे खातीर. आनी वडिलां आमी कारी जावंक भुरग्यांचे वा कितें घरांत एक पयन आमी करता आसतना तयाराय, थोडी तयाराय दिसांची, थोडी तयाराय म्हयन्यांची, थोडी तयाराय वर्सांची आमी करता. तर सुमया खातीर कसली तयाराय आमी केल्या? सुमी सगळ्यांच्या की व्हरतो, त्या प्रेसिडेंटाच्या की व्हरतो. सुमी तूं आनी हांव आमच्या की कितलो व्हरतो, कितलो बरो तो. आनी तो आमकां सोडवून हाडून आयिल्लो, ताणें सोडवून हाडून येता तो. आनी आदवेंताचो काळी तयाराय आमी ना केवल क्रिस्मसाक पूण एक लक्षिल्ल्यान तयाराय सुमयाक म्हणून आमी जाणा. आमकां 3 येणी, जेजूची 3 येणी आसात. गोत्ता आसा मग तुमकां 3 येणी? पयलें येणें जेजूचे, जेजू तो सुमी देवाचो पूत मनीस जावन आयिल्लो, इनकार्नेशन आमी म्हणटा. नतलां फेस्त चारित्रीक घडीत तें आमी आचरण करता. आचरण करीजे नतलां फेस्त आमी सगळां आचरण करता. आमकां संतोष आसा की ना? आसा. आमी तयाराय करता की ना? नतलां फेस्ताक कसली तयाराय? कुसवार, डेकोरेशन आनी घालें लायटींग आनी कोणी बंटिंग्स घालूंक घालल्यार बंटिंग्स काल मस्त तयाराय, भायली तयाराय आमची आसा. करीजे आमी. कित्याक हें आचरण, हें चारित्रीक घडीत एक चिल्लार घडीत न्हय, देवान मनीस जाल्लें घडीत. आनी तें घडीत आमी संतोशान आचरण करचें करया. पूण तें पयलें येणें, पूण जेजूचें आनी एक येणें आसा. दुसरें येणें तुमी जाणात, हांवें तुमकां सांगलां हाचे आदीं वा तुमी आयकलां. दुसरें येणें जेजू परत्यान येता. कित्याक येता? परत्यान जेजू ल्हानशें बाळ जावन जल्मोन येना, अस्खत मनीस जावन जल्मोन येना, पदवेन आनी महिमेन येता. पदवेन आनी महिमेन. ही विल कम इन हिज ग्लोरी. आमी हेब्रेवांचें पत्र वचवर 9, 20 आनी 8 वळू वाचता. हांव थंयसर तुमकां हाचे आदीं हांवें सांगलां पूण आज परत वाचया. हेब्रेवांचें पत्र वचवर 9, 20 आनी 8 वळ आमी वाचता. पूण तो परत्यान येतलो. थंय वाच. तो परत्यान येतलो. परत्यान येतलो. कित्याक? पत्क्याचो नाश करूंक न्हय. पत्क्याचो नाश करूंक न्हय. मगाळ भवानी भयणी आमी बियेजे म्हणना. तुवें आनी हांवें आमकां नाश करूंक येना. जेजू पत्क्यांचो नाश करूंक येना. बगार ताच्या येण्याची, ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावली. अत्रेगान वाट पळोवन आसात. आमी सगळीं अत्रेगान वाट पळोवन आसा. आसा हांव गी? तुमकां अत्रेग आसा गी? जेजू येजे म्हणून आसा गी ना? थोडीं जाणां आज खर गायलां कोरोना. आतां आनी एक स्ट्रीम ताचें स्ट्रेन आयलां, खंय ओमिक्रॉन म्हण कालें तें आनी एक आहलें म्हणून गोत्तू ना. जेजू आजच आयल्यार बरें आहलें. जेजू ना हें आजच आयल्यार बरें आहलें. हें पुरा खरगां खाल्याक, हें पुरा नाका वेगिन्स येवन दी जेजू म्हणून. थोड्यांनी अशें मागचें आसा, चिंतचें आसा. थोडे बडी आमकां अशें भोगता. आमी मनशां सैमाचें हें पुरो आमकां जाता. पूण जेजू केदोळो येता तें आमी नेना. पूण आमकां एक दीस वचोंक आसा तें आमी जाणा. पूण जेजूक मेळोंक आसा. तो येताना तो वैभवान पदवेन दुसरें येणें. पूण तो मातक्यांचो नाश करूंक येना. कितें म्हणटा देवाचें उतर? ताचे यात्रेगान वाट पळोवन रावलेल्यांक कितें? तारण दिवच्याक. तारण दिवच्याक येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर पयलें येणें, दुसरें येणें. आतां आनी एक येणें आसा. ह्या पयल्या आनी दुसऱ्या येण्या मदें आनी एक येणें आसा. खंयचें येणें? जेजूचें तिसरें येणें.
पहिल्या आणि दुसऱ्या येण्यामध्ये आमी जल्मोन आमी मोर्चा पयले कितें आमी करूंक आसा जेजूचें तिसरें येणें ताका आमी तयारी करी जाय. जेजूस डेली हर एका दिसा येता. जेजू हर एक पावटी येता. तो मेळोंक येता. फाटल्या दिसांनी हांवें एक 3 रितीर आंगेलो सिस्टरांक फाल्यां हांव परतन येता आनी एक हफ्तो 6 दीस थंय रितीर दिवची म्हणटा आसतना हांवें एक रितीर केल्लें बरी जाता. आनी त्या सिस्टरांक एका बॅचान ती 30 जाणां 3 रितीऱ्यो जाल्यो 6 दिसांच्यो. फाल्यां हांव परवा शुक्रारा म्हणसर आतां परत्यान 6 दीस त्या सिस्टरांक हांवें एक सांगचें रितीर येदाळा केदाळा देव म्हज्या मतीन घालता. एक हांव सांगता एक विशय तांकां हांवें सांगचें. ही रितीर करता आसतना 6 दीस तुमी हांगासर खंय खंय पयस जावन आयल्यात. खंय पुण्यात आनी खंय खंय तांच्या मिसांव आनी बरो कम्युनिटी आनी बरो सोन आतां येवची रितीर सुपिरियर्स म्हळ्यार ती त्या कुटुंबाची वडील तीं आनी त्या वडिलांक रितीर म्हाका इल्लें बें दिसचें वडिलांक न्ही रितीर म्हणून म्हजी प्राय घेतली. म्हजी हांव ल्हान आनी ती बरो कितली प्राय तांची 60, 70 थोडी 80 थोडी 90 वर्सां आनी वडिलां आनी ती प्रायची सिस्टरां. आनी तांकां हांवें एक विशय सांगचो. सिस्टर्स तुमी थंय जावन पयस जावन आयल्या 6 दीस हांगासर तुमी आयल्या ह्या घडये जावन आतां रितीर सुरू जाली. आज जावन 6 दीस तुमी उलोवंक ना. बघा कोण उलयता तुमचे कडेन? देव उलयतलो ताच्या उतरांनी उलयतलो. आनी तांकां हांवें एक विशय सांगचो. तुमी हांगासर देवाचें उतर आयकतना मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतना आराधना वा कितेंय आसा आमकां दिस पडतें तें सक्कड वय. पूण जेजू तशें मात्र न्ही. तुमी न्हिदतना तुमकां मेळोंक पुरो. तुमी उठतना तुमकां मेळोंक पुरो. तुमी जेवतना मेळोंक पुरो. तुमी चलतना मेळोंक पुरो. देखून हांवें तांकां म्हणचें डोंट मिस गॉड्स विजिटेशन. देव मेळोंक येतना ताका पळोवंक मेळोंक तूं विसरनाका वा तूं सुखानाका. डोंट मिस. तांकां हांवें सांगचें सायलन्स दवर. हांव एक शब्द उलयना. ती येणे आयल्यार हांव तकली बंद घालना आनी दोळ्यांक सयत हांव पळयना. कित्याक म्हाका पळोवंक नजो म्हण न्ही. म्हणून रितीर करतात. आनी रितीरे वेळार वा मागण्या वेळार मोगाळ भवानी मनी केदाळय जेजू येतना आमी मेळा जाय. पूण तयाराय करी जाय. कसली तयाराय? आयच्या वचपांनी पळया 3 तयाराय आमकां आयकूंक मेळटा. 3 वचपांनी 3 तयाराय. 3 तरांच्यो तयाराय आमी करयेत. पयल्या वचपान कसली तयाराय? जेजूच्या येण्याक एक तयाराय आमी करयेत. पयल्या वचपांत आमी आयकलें आज बारूक प्रवादच्या ग्रंथांत अवस्वर 5 पयली तावन 2री वळ आमी वाचया. बारूक प्रवादी कोण? जेरेमियाचो शीस. तो जेरेमिया प्रवाद्याचो शीस. बारूक प्रवादी त्या बाबिलोनांत बंदडेंत आशिल्ल्या लोकांक ती बंदडेंत आसात इस्रायल प्रजा बंदडेंत आशिल्ली तांकां धैर्याचें उतर दिता. बरुशेचें उतर दिता. ती बंदडेंत आसात. ह्यो लोक कालें चिंता. इस्रायल लोक आज आमी तशेंच चिंता थोडे बडी. आमी बंदडेंत आसा तर हाका कारण आमचें पाताक आमच्या पातकाक लागून आमी बंदडेंत पडल्या म्हणून ती कालें करतात. ती विळाप करतात. रुदान करतात. गोणये वस्त्रां घालतात आनी अशें प्राचित करून हांकां सुडका मेळचें म्हणून ती प्रयत्न करतात. पूण ती पुराय अशें करतना बारूक प्रवादी तांकां धैर्याचें उतर दिता. बरवशाचें उतर. आनी कालें म्हणटा तो येरुशलेमा तुजी विळापाची आनी कंतीची वस्त्रां काड. तुजी विळापाची कंतीची वस्त्रां काड. मागीर सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस. सदांकाळ देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस. मागीर देवाच्या नीतिवंतपणाचो शेलो पांगोरू. देवाच्या नीतिवंतपणाचो शेलो पांगोरू. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट. ससनाच्या देवाच्या वैभवाचो मुकुट तुझ्या माथ्यार दवरू. तुझ्या माथ्यार दवरू. हळे विळापाचें पुरा काड. ती गोणये वस्त्रांनी काड. मग भवानी बनी ही तयारी आमी करता. एक क्रिस्तायनाच्या काळार तुमी करतात. केदाळा करचें एक तयारी जावन आसा कुमसार. सगळां आमी कुमसार जाता. तुमी जातात गी? जातात गी ना? खंडीत. हांवें थोडे बडी रितीन विचारचें कुमसार जाता? वय फादर केदाळा कुमसार कारकोळ फादर म्हणटात ते. कारकोळ. हांवें विचारचें कारकोळ खंय घुमट्या कडेन गी म्हणून. थोड्यांनी कुमसार जावचें वर्साक एक पावटी मोगाळ भवानी बनी.
थोडी कुमसार जातात एक पवडी न्ही कितले पवडी 3 पवडी केदळा एक मोंती फेस्ताक आनी एक पास्का फेस्ताक आनी एक क्रिस्मसाक मोंती फेस्त पास्का फेस्त क्रिस्मस आनी हे ताणी गेल्ले बरी त्या इस्रायल लोकांन बंदडेन आसतना बारूक प्रवादी म्हणटा ते बरो सोडा बरो वर्षाची उतरां दिता आतां तुमकां सोडवण मेळटा म्हणून हे आमी करता करीचे कुमसार जायचे वर्साक एक पवडी न्ही 3 पवडी न्ही पूण कुमसार आमी तवळ तवळ जायचे ओ सक्रामेंत देखून तवळ तवळ कुमसार जावचे आनी कुमसाराक आमी तयाराय जावन आमी रडणे वा कितेंय दूख धरता पातकांची दूख इल्लें प्रायश्चीत करता इल्लो त्याग करता सॅक्रिफायस करता खंय हें पुरो करता तांणी गेल्ले बरीच ही तयाराय आमी करता सुमयाचे येण्या करया कुमसार जावचें काय सूख न्हय कुमसार जावन नजो म्हूण हांव सांगिना जायचे आनी हांवें म्हणचें केदाळाय वर्साक एक पवडी न्ही 3 पवडी न्ही आमचो पाप साहेब 15 दिसांक एक पवडी कुमसार जाता काय तितलो भाग्यवान तूं पाप साहेब 15 दिसांक एक पवडी जाता तुवें आनी हांवें हरी एका दिसा जायचें हरी एक दीस पाद्रापा सोदून खंय वचें पूण हरी एक दीस आमी पातकां आमी रडयेत अंतस्करणाची झडती म्हणून आसा राती न्हिदोंगुच्या पयलीं म्हळ्यार आमी करयेत हांवें कालें केलां म्हणून ते वळखोन त्या पातकां हांव सांडटा सोमया म्हणून ताची दूख धर मागीर एक 15 दीस की एका म्हयन्या उपरांत कुमसार जावचें ही तयाराय आमी करता बरें पूण ही तयाराय पावना असली एक तयाराय पावना आतां दुसरी तयाराय खंयची आयच्या वांजेलांत आसा आनी एक तयाराय आमी करीत जाय जेजूच्या येण्याक जेजू थंय कोणाक जियोंक जाय एक बरें जिवीत सोडवणेचें जाय तर आमी दुसरी तयाराय करूंक आसा कितें सानीक जो हांव ताका देवान आपयलो ताका उतर मेळ्ळें खंय मेळ्ळें ताका उतर देवळांत न्हय अरण्यान मेळ्ळें आनी स्नानीक जो हांव तुमी जाणात जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो आनी तो कितें म्हणटा लुका सवंजलावस्वर 3 तिसरी वळ 3 संगती तो सांगता देर आर 3 थिंग्स 3 संगती तो सांगता लूक चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें म्हणटा तो योर्दानी भोंवतीच्या सोर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मौन बदली जाय स्नान घे जाय आनी पातकाचें बक्षणे जोडी जाय 3 संगती मौन बदली जाय स्नान घे जाय पातकाचें बक्षणे जोडी जाय मुखार भगवान बेनी हो स्नानीक जो हांव जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो जेजू पयले पवडी येवच्या पयले 3 संगती लोकांक सांगी लागलो आनी स्नान दितालो ताणें एक स्नान परगटलें तुमी जाणात बायबलांत 3 पवित्र स्नान आसात म्हाका कोणीय सांगा पळया 3 पवित्र स्नान तेगांनी सांगिल्लीं पयलें स्नानीक जोवचें पवित्र स्नान तें पातकांच्या बक्षण्याक म्हळ्यार रिपेंटन्स पातकाच्या बक्षण्याक म्हणून ताणें परगट केल्लें तें पवित्र स्नान स्नानीक जोवचें आतां आनी एक पवित्र स्नान आसा बायबलांत पवित्र पुस्तकांत कोणाचें जेजूचें काल्याक पवित्र स्नान जेजून कित्याक पवित्र स्नान परगटलें मातेवस वंजलावस्वर 20 आनी 8 19 वळ पळया मॅथ्यू 28:19 थंयसर जेजू आनी एक पवित्र स्नान तो परगटता खंयचें तें कित्याक पळया वसा आनी सुमेस परजांचें शीस करा शीस जावचे खातीर शीस डिसायपलशीप म्हणटा इंग्लिशान फॉर डिसायपलशीप शीस जावचे खातीर पवित्र स्नान आनी कितें म्हणटा शीस करा मागीर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हें पवित्र स्नान आमकां मेळ्ळां जुवांवचें मेळ्ळां जेजूचें मेळ्ळां आनी एक पवित्र स्नान आसा खंयचें कोणाचें कोणी सांगा पळया म्हाका जुवांवचें पवित्र स्नान पातकांच्या बक्षण्याक जेजूचें शीस जावंक आतां आनी एक पवित्र स्नान कोणें परगट केलें गोत्तू ना म्हळ्यार आमी सगळीं कातोलिकां देखून आमकां गोत्तू ना एक जुवांवचें पातकांच्या बक्षण्याक जेजूचें शीस जावंक आनी शिसान परगट केल्लें शिसांनी म्हळ्यार तांच्यो 12 जाणां पैकी मुखेली पेद्रोन पेंतेकोस्त दिसा ताचेर पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार ताच्या पयल्या प्रसंगान कितें म्हणटा धर्मदूताची कृत्या पुस्तकावस्वर 2:30 आनी 8 वळ
Acts chapter 2:38 तो आनी एक पवित्र स्नान प्रगट करता खंयचें तें सांग पळोवया. पाताग्रडा आणि जिनी बदल पाताग्रडा जिनी बदला आई तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पदकाचे बक्षुणी जोडच्या जेजू क्रिस्ताचे नवी पवित्र स्नान घेऊ पवित्र स्नान घेया मागीर तोवर तुमकां पवित्रत्मेचे देणे मेळटले तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें आनी हें जावन आसा बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याचें पवित्र स्नान मोगाळ भवा आनी भयणी 3 पवित्र स्नान आमकां मेळ्ळ्यान तिनी आमकां केदे वेळा मेळ्ळीं तुमकां आनी म्हाका ही तयाराई जाल्या आमची आमी कुमसाराक तयाराई करची आसा कुमसार जावचें आसा तें पयल्या वचपांत आमी पळयलें वांजेलांत आतां आमी आयकल्लें हांवें म्हळें 3 पवित्र स्नान ही आमकां मेळ्ळ्यान केदे वेळा मेळ्ळें पवित्र स्नानांत आमकां 3 संगती जाल्यात पातकांचें बक्षाचें मेळ्ळां आमचें सैंबाचें पाताक गेलां पवित्र स्नानांत आमी जेजूचे शीस जाल्या पळया पवित्र स्नाना मुखांतर आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी तिसरें पवित्र स्नानांत आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा मेळ्ळ्या वी आर सील्ड बाय द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्या मुखांत ताची मोर आमचेर आसा तर 3 पवित्र स्नान आमकां मेळ्ळां तर आतां कसली तयाराई बाकी उरल्या मोगाळ भवान म्हण जेजूच्या येण्याक तयाराई करची म्हळ्यार हें सक्कड आसा पूण हें सक्कड जाल्यार पावना आतां आनी कसली तयाराई उरल्या मोगाळ भवा आनी भयणी एक तयाराई उरल्या आमची आमी दिसपडतें करी जाय जेजूक दिसपडतें मेळोंक दिसपडतें जेजू समेन जियोंक आमी करची तयाराई जावन आसा हांवें म्हणचें आमी एक आत्मीक तयाराई करी जाय स्पिरिच्युअल प्रिपरेशन एक आत्मीक जिवीत आमचें जाय ह्या संवसारांत आमी कशेंय जियेल्यार जायना संवसारी रिती प्रकार जियेल्यार जायना पूण एक आत्मीक तरान आमी तयाराई कर दिसपडतें जेजू समेन जियोवचें हाका आनी एक उतरान हांवें सांगीत आमचें जिवीत सोडवणेचें जाय आमी न्हिदोन पडचें न्हय जायतीं जाणां न्हिदोन पडल्यात आज जायतीं जाणां न्हिदल्यान जागिनात खंय जागिनात आत्मीक जिवितांत जागिनात न्हिदल्यान आत्मीक जिवितांत आमी न्हिदल्यार जायना आमचें जिवीत आत्मीक जिवीत एक सोडवणेचें जाय असलें तसलें न्ही सोडयलेल्या भुरग्यां बरी आमी जिये जाय सोडयलेल्या भुरग्यां बरी आमी चिंती जाय सोडयलेल्या भुरग्यां बरी आमी उलय जाय आमचें चिंताप आमचीं उतरां आमचें जिवीत तसलें जाय एक बरें नितळ आनी निर्मळ एक काळीज मौन आमचें जाय एक कंथार आमी गायता कंथार तुमी गायलां आमी गावया ह्या घडये ही तयाराई आमी करूंक आसा हें कंथार अशें आसा स्तुती कर सोमियाची धनिया देवाची म्हणा स्तुती कर रायाची मागीर काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्याक पवित्र करा देवाच्या तुमकां गोत्ता असलेच विशय हे काळजां तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्याक मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या मानाक लागीं सरा उर्बेन तुमी बापाच्या सेवेक उर्शीत करा देणी तुमचे सर्गींच्या राजा बळा काळजां मना नितळ जावन जियोवचें एक सोडवणेचें जिवीत हाका आमी म्हणटा असली तयाराई गरज कशेंय जियोवचें एक बरें जिवीत नितळ निर्मळ जिवीत जियोवचें हें जायना सलीस ना ह्या संवसारांत सलीस ना देखून आमी कितें करी जाय आमी दिसपडतें देवाचें उतर वाची जाय देवाचें उतर आमी वाचल्यार 4 संगती हांव सांगून आयला आज परत्यान सांगता बरी तयाराय जेजूच्या येण्याक दिसपडतें जाय तर आमी देवाचें उतर वाचून नियाळून ता प्रमाणे जियोंक प्रयत्न करी जाय पेसाडी जाय एक देवाचें उतर आनी एक आमी पवित्र आत्म्याक मागी जाय प्रे टू द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याक मागचें दिसपडतें हर एक वेळा आनी घडये तिसरें आमी सक्रामेंत स्विकार करचे जावं मीस जावं कुमसार
तोळ सक्रामेंताची जिणी जियोवची सवतें आमी राती न्हिदोंक वचा पयलें 1 वा 2 वा 3 मिनटां अंतस्करणाची जर्ती करची. हांवें आज कितें केलें, हांवें आज कालें चिंतलें, बरें गी वायट, म्हजें काळीज मन कशें आसा. नितळ करया, अंतस्करणां नितळ जायचें आमचें, काळजां मनां नितळ जायचें. आनी तेन्ना आमी जेजूक पळोवंक शकता. 8 बगेन जेजून म्हळा माते वसवानेला वसर 5-8वी वळ काडया. जेजू 8 बगेन कितें म्हणटा पळया, मॅथ्यू 5:8 कितें म्हणटा, नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव तांकां पळोवंक मेळटा. आमी वचून सोदून वचचें म्हणना, आमचो देव कितलो बरो आमकां सोदून येता. केदळा आमी देवाचें उतर कान घेवन वाचून त्या बरी जी येता, पवित्र आत्म्याक मागता, सक्रामेंत घेता आनी एक बरी अंतस्करणाची जडती करून आमची मनां काळजां नितळ जावंक आमी पेसाडटा. मुगाळ भावा आनी भयणी, ही तयाराय पुरो. जेजूस आमकां मेळोंक येतलो, जेजूस मेळटा. मागया, कित्याक देवाच्या कृपे विनय आमच्यान जायना. आमचें जिवीत आमी आसा तशें जेजूक दिवया. आज ह्या बलिदानांत कशें आसा आमी तशें आमची मनां, आमचीं काळजां, आमचें जिवीत सक्कळ आनी सुम्या आमचे कडेन उलयला आसाच्या उतरांनी एक बरी तयाराय आमची जाय जेजूक मेळोंक. तसो आमकां मेळोंक येता ह्या बलिदानांत. थोड्या वेळान आमी ताका सेवंक वता. मुगाळ भोवना आनी भयणीनो, जेजूची कूड आमी सेवंक वता. जेजूक आपोवन जेजू आमची मनां काळजां नितळ कर म्हूण सांगया. आमचो मोग सडय सुम्या म्हूण सांगया. आमचें जिवीत बरें कर, नितळ कर, निरापराधी आमी जावंक सुम्या कृपा दी म्हूण आमी मागया. आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. एक घडये सगळा आमी दोनी हात उबार आमी बिठोवणी करूंक वता. ह्या घडये उंडो आनी वायन बडी दिसन आमकां आस्पडोवया. आमची री एक मागणी देसवास बाराक आमकां अडखळ आसा जावंक बरो, पिडा शिडा आसा जावंक बरो, खंत बेजारे आसा जावंक बरो, आमचे तत्वार आमकां सुम्यातान पयस करता जावंक बरो, आनी स्वार संकश्ट आनी आसा हांव जावंक बरो, सगळे जेजूक दिवया. उबी रावया आमी एक घडी. उबी रावन आमच्या पावडतेची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक सर्पदरा बापा सर्गान पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे ग्लास पताक आमच्या सुम्या तो पवित्र हांव गर्भी स्मवलो हांव कोण मरितान सन्मलो पांच पिलकाल कसले ताका गुस्सा सुल्लो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्लो मदीं देवलो तिसरे समेलांतलो जिवांसलो सर्गार सुरलो सर्पददार देवच्या उजव्या बसला थंय दान जेवण मेल्ल्यांचे मज प्रेतलो सतमंदा पवित्रत्म्या कतल भविष्यवेक भक्तांचो एकतार पातकचे भक्सने कुडीचे जिवान पावन ससनाचे जिवीत आमेन. लागून बसया पेटोवनेचो वेळ आमच्या उदार मनाची कानीक सुम्याक आमी दिव्या. कनिकेचे गीत गीत संको सी 4:4 514 पेज 114 C 44. घेऊन आया कानिक तुझ्या पायातळा मानून धयेन घेत्य बापा आमच्या मोगाळा. सर्वेस्पोरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित हांव तुका उंडो भोगोवासो मनशा वावरान केलो प्रितुमेंतो दिलो कर तू उंडो आमकां जिवितासो घेवन आयल्या कानिक तुझ्या पायातळा मानून दयेन घेतो बापा
आमच्या मोगाळा म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानतात असलें सामून मागात त्यातले बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमेक आमच्या देखील पवित्र सभेच्या आदामाक सर्वेस्पर मानून घे. दयाळ बापा कलत्या काळजांनी मागणी आनी आमची देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुळतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे असो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशां पोवन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें योजन पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धैर्य धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलेलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या सदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू मेलो. सोमी जेजू जीवन जाला. हो बावडतसो आमी परगटाव जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवन परस आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी हो जिवीत सोड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची गुणारग सेवतेला आमा स्मेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनः बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावनीची काकुळट कर तांकां तुजे सगातीन मेल्ल्या स्मेस्तान तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा स्मेस्तांची दाय कर म्हूण मागता बापा हांव कुंवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर विशेश जावन सार नोडम सो घडणार सांजुजे फ्रेनाड मेळसे सुरीचे मारतीर सांत तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमची चिनी एक बरी थाराय जावच्याक सुमयाक मेळोवंक एकत्मीक थाराय अशें कितें आमकां जेजूतान पयस करता तें सगळें जेजूक भेटोवन दिवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रास येवं तुजी कशी सदा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुखनां बक्षिता तशें आमची पदकां बोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दायकुन्या जिवितां सोस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय आनी सर आकलासांतली आमकां वाटय आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रसवड सरयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी भावयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त ताच्या येण्याक आमी तयार जावंच्याक आमकां कृपा दिता तो देवाची शिळी संसाराचे आनी आमचें पाप करता ती ह्या शिळीच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुम्या तुवें म्हाका फवना तुज्या उतरान कुंभाराचे गीत गीत संको डी 304 550 पेज 156 डी 34 काळिजमोचे राकोनसा सोम्या तुझ्या येण्या अतुरे गानाव लालेव नसा धनिया तुका सेवच्या
अंकराच्या जिवितांत्या प्रकाश तुझो फांक सर्गीच्या त्या जेवणाक तुझ्या सोम्या म्हाका बस काळीज मोचे राखोन आसा सोम्या तुझ्या येण्या अत्रे गानाव नालेवन आसा धनिया तुका सेवच्या Hallelujah, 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 hallelujah. स्म्या या घडीये पवित्र घडीये स्म्या आमकां आशीर्वादीत कर. आमची मनां आमची काळजां आमचे जिवीत आमचे कुटुंबां जें कितें आमी मिळयलां तुज्या नांवान स्म्या आमकां आशीर्वादीत कर. तुज्या रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. आमची मनां काळजां आनी जिवीत शुद्ध कर. स्म्या नितळ कर, निर्मळ कर. सरकत बेजाराय पयस कर. आमचे तत्वार आर्थीक संकश्ट स्म्या आमचे घरांत जाग्यार आसचे समस्ये सुटका दी तुज्या नांवान स्म्या सगळे तुज्या नांवान हांव बंदी करता. शिसो तुज्या कुर्सा मळा वचो मन फरमायता तशें स्म्या आमी सोडवून जियोंक आमकां फावो कर. तुका महिमा जावं. हालेलुया, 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 लॉर्ड. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जानवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लबदूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. बसून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार. तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये. आमा पातक्यांक सोडवून हाल तूं ये. थोडी वेळ आमी गावया. काकुलतीचो पावस आमचेर धाड. सर्गीचे राजभावार्थ्यांक उगड. तुझी दया आमच्या दाखय. तुझो उस्वार आमचेर फांकर. आमची लौकीक आशा निवार. मोगान जियेव पाठय आदार. तुझ्या वैभवान सोम्या तूं ये. आमा पातक्यांक सोडवून हाल तूं ये. काकुलतीचो पावस आमचेर तूं धाड. सर्गीचे राजभावार्थ्यांक उगड. जनी हात बाऱ्यान थाळी वेड्यान शिसो. आज जेजून आमकां दिल्ल्या कृपेक ताच्या देण्यान ताच्या मोगान तुझ्या येण्याच्या अत्रेगा तुका मेळोंक येता उर्बे. तुझ्या उजव्याक आमकां आपय. सर्गीं घरा आमकां पावय. तुझ्या वैभवान सोम्या तूं